आयच्या तारखे दिसा सगळे लेजिस्लेचर्स एक्स लेजिस्लेचर्स आतांचे लेजिस्लेचर मुद्दामून हो दीस मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर येता. ह्या निमित्तात आमकां सगळे जाणांक हो एकूच वर्सांतलो एक दीस की सगळे जाण एकत्र एका फोरमाचेर मेळटात. अदरवायज आमी इंडिविज्युअली कोणी प्रत्येक जाण वेगवेगळे कडेन मेळटात, बट ह्या दिसा हो इम्पॉर्टन्स चड म्हत्वाचो आसा. हांव स्पीकर असल्या पासून म्हणजे आमदार आसतना तरी एक दोन तीनदां चुकयला, बट स्पीकर असल्या पासून आतां पर्यंत कंटिन्युअसली एकूय फावटी हो दीस हांवें लेजिस्लेचर डे हो चुकोवंक ना. आज येवपाक थोडोसो उशीर जालो, त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. 16th फायनान्स कमिशन स्टेटीत आयिल्लें आसा म्हणून सकाळीं 9:30 पासून कंटिन्युअसली तांच्या बरोबर मिटिंग्स आशिल्ली, ती कंप्लीट केल्या आनी डायरेक्टली हांव हांगासर आयला. आज ज्या ज्या एक्स लेजिस्लेचरांचे किंवा एक्स मिनिस्टर्स हांचे जे फेलिसिटेशन्स म्हज्या हस्ते स्पीकरांच्या हस्ते जाले, त्या सगळ्यांचे हांव खूब खूब मना पासून अभिनंदन करता. तुमचें कार्य, तुमी दिल्लें योगदान स्टेटी खातीर हें खरोखरूच तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें आनी त्या खातीरच आज लेजिस्लेचर फोरमाच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे फेलिसिटेशन केलें. त्या बद्दल हांव मना पासून खरोखरूच तुमचें अभिनंदन करता. परत एकदां तुमचें मार्गदर्शन स्टेटी खातीर सदोदीत अशाच पद्दतीन आसूं दी. व्यासपिठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त हांव नांव घेवपाक विसरलो आनी तुमी सगळे जाण म्हाज्या पयलीं म्हाका दिसता अपोजिशन लिडर परत स्पीकर्स आनी तुमचे सगळ्यांची वेगवेगळी भाशणां जाल्याच आसतलीं. हांव येतना आसतनाच एक 2 मिनटाच्या भितर हांव आमशेकर सरांकूय विचारतालो की रुटीनली विशय, तर वेगवेगळे विशय लेजिस्लेचर फोरमाच्या निमित्तात आमचे वेगवेगळे एक्स लेजिस्लेचर मांडटात. तांच्यांनी सगळे विशय म्हणजे मांडल्यात आनी जे रुटीन विशय आसता तितूंतलो म्हत्वाचो विशय म्हणजे म्हादईचो विशय आमी सातत्यात मांडटा. गोवा क्लीन अँड ग्रीन दवरचो होय विशय आमी सातत्यात ह्या फोरमाचेर डिस्कस करता. ताज्या भायर वेगवेगळे विशय आसतलेच, बट गोंय सरकार आपल्या परीत 100% ह्या सगळ्या आयदर ते म्हादई आसूं दी किंवा गोवा क्लीन अँड ग्रीन हाच्या खातीर आसूं दी हो सदोदीत आमी प्रयत्न करीत आयिल्ले आसा. ताच्या खातीर वेगळे रिफॉर्म्स आसतले किंवा ताच्या खातीर फायनान्शियल प्रोविजन्स आसतली, ही सदोदीत केल्या आनी आमी ह्या विशयाचेर सदोदीत कार्यतत्परतेत काम करता. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन कार्यतत्परतेत राज्यांतल्या सगळ्या विशया खातीर सदोदीत काम करतले. तुमचे हांवें मुद्दामून म्हणजे हांव अशें म्हणना की फक्त म्हणपाक जाय म्हणून तुमचें मार्गदर्शन म्हणना, बट तुमच्यांतले थोडे लेजिस्लेचर इन रायटिंगानूय म्हाका बरयता. रायटिंगानूय तेंच्या बरयल्ल्या पत्रांची दखल, कारण भाऊ खबर आहा, भाऊ कायम पत्र बरोवन धाडटा, ओके, आनी त्या पत्राची दखल हांव स्वता त्या पत्राची दखल घेता आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ते धाडटा आनी ते जावचें हें सदोदीत पळयता. त्या खातीर तुमच्या नजरेंतल्यान खंयचीय जरी गजाल आयली, एडमिनिस्ट्रेशनांतली आसतली, राज्यांतली लॉ एंड ऑर्डर कसलीय गजाल, इवन दो तुमकां दिसता ती सजेशन्स तुमी जर वैयक्तीक म्हाका जरी इन रायटिंगान धाडली आसत जाल्यार ती इन द स्टेट इंट्रस्ट म्हाजें सरकार ती फुडें व्हरतलें हाजी हांव तुमकां ग्वाही दिता. आनी आज आयच्या दिसा परत एकदां हांव म्हणजे सगळे लेजिस्लेचर भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून आतां पर्यंत सगळे डॉक्टर काशीनाथ जल्मी आसतलो, मनोहरभाई पर्रीकर आसतलो, फ्रांसीस डिसोजा आसतलो किंवा बाकीचे सगळे आसतले, ह्या सगळ्या जाणांक परत एकदां याद करता आनी सदोदीत तेंच्यांनी आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन दिल्लें योगदान हें म्हत्वाचें योगदान आसा. प्रत्येकान आपल्या टेन्युअरान गोंयची म्हणजे डेव्हलपमेंटात भर घालीत आयिल्लें आसा. सिन्स फ्रॉम द 1961 टू टील डेट आमी पळयता की डे बाय डे ही डेव्हलपमेंट करीत येयल्ली आसा. हांव योगायोगान हांव म्हजें भाग्य समजता की 60th लिबरेशनान आनी भारत सरकाराच्या सिल्वर जुबली म्हणजे 75 वर्साच्या कार्यकाळात म्हाका गोंयची सेवा करपाची संद मेळ्ळी आनी गोंयचो विकास करपाची संद मेळ्ळ्या कारणान आनी योगायोगान हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या सहकार्यात गोंयांत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ही गोंयांत आमी करपाक शकले. म्हणजे जशें आमी म्हणटा की 50 वर्सांत जो विकास जावंक नाशिल्लो तेच्या पेक्षा चड विकास हो आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी हातूंतल्यान करपाक मेळ्ळो. ही हांव म्हजें भाग्य समजता. गोंय राज्याचो विकास अशाच पद्दतीन फुडें व्हरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद हो सदोदीत आसचो इतकेंच सांगता आनी चड न उलयता हांव म्हजें भाशण आटोपतें घेता. जय हिंद, जय गोवा.